ओके उदय बाबा आज तूं आनी दोगे टोनी हिंगा दिसती पडटा चिदंबरमाक मेळपाक गेल्लो कितें आहलें एक्झॅक्टली? आमी 2 दीस पयलीं आमचो गोंयचो इन्चार्ज दिनेश गुंडूरावजी तांकां आमी मेळिल्ले आनी त्या प्रमाणे आज आमकां आमचो गोंयचो इलेक्शन इन्चार्ज एक्स होम मिनिस्टर आनी एक्स फायनान्स मिनिस्टर चिदंबरमजी हेंच्यांनी आज आतां अपॉयंटमेंट आसा आतां मेळपाक थोड्या वेळान आमी मेळटले. आमी अशें डिसिजन घेतलां की काँग्रेस पार्टीन जॉयन जावपाचें. हांव एक्चुली काँग्रेसमॅनूच 1984 पासून हांव JB कॉन्फरन्स पयलो आमदार जाल्लो तेन्ना एक्टिवली त्या बरोबर आशिल्लो आनी कितकीच वर्सां मागीर जवारकारा बरोबर काँग्रेसीन आनी जवळ जवळ एक इलेक्शन सोडलें जाल्यार 19 वर्सां हांव बाबुशा बरोबर आशिल्लो. पूण आतां हें चल्लां तें पळयत जाल्यार अशें दिसता की आमी काँग्रेसी खातीर काम करपाचो टायम आयला. पणजेन आनी तालिगांव जी काँग्रेस पार्टी स्ट्रेंथन करपाक आमी डिसिजन घेतलो की काँग्रेस पार्टीन आमी सपोर्टर आनी सगळे डिसिजन घेवन थोड्याच दिसांनी आमी ऑफिशियली जॉयन जातले. पूण काँग्रेस पार्टी जेन्ना तुमी जॉयन जाता जाल्यार तुमी दोगूय पार्टीची तिकेट क्लेम करता तालिगांव आनी पणजेन? तिकेटीचो प्रश्न हो मागीर तिकेटीचो प्रश्नच येना. आमी जॉयन जाता पार्टी स्ट्रेंथन करपाक. तिकेटी हो सेकंडरी. ओके सो पयले जॉयन जाताले पार्टी खातीर काम करपा खातीर आमी आतां क्लेम करतले तर तुमी? क्लेम अशी ना पळय शेवट हायकमांड काँग्रेसचे तेंचे ते कितें. पूण तुका इंट्रस्ट आहा इंट्रस्ट आसा पणजेन बसपाक आसा. अगेन्स्ट बाबूश? कोण आसा तें म्हाका खबर ना पूण म्हाका इंट्रस्ट. तुका कांय खबर ना? कोण आसतलो हांव कसो सांगू? तुका खबर ना. आनी अशें कितें तुमच्या भितर तुज्या आनी बाबुशा भितर वाद जाला डिफरन्स? पळय रिसेंटली सगळ्यो BJPच्यो हे कमिटी काडपाचें काम चालू आसा. तेंच्यो त्यो हे कितें म्हणटा तांकां तेंचे मंडळ. आतां तालिगांव मंडळ जालें. म्हाका जावं म्हाज्या सपोर्टराक खंयच तेंच्यांनी म्हाका स्थान दिलें ना. पण म्हाका दिसलें की आतां बाबुशाक आमची गरज ना. कित्याक आतां ताका नवे नवे फेसीस ताका मेळ्ळा. जे कोण तेज्या बरोबर काम करताले जे इलेक्शनाक तेज्या बरोबर खांद्याक खांद लावून वावुरलेले ते लोक आज खंय दिश्टी पडना तेज्या बरोबर. आनी जे नवे कोण आसा जे तेजे अगेन्स्ट वावुरले जे आमी पळयलां लास्ट इलेक्शनाक कशें आमी बुथार आमी त्या लोकां कडेन झगडले हेज्या खातीर ते लोक आज तेज्या खांद्याक खांदो मारून ते आसा. आनी आमी आज आमकां भायर उडयला. आमकां ते रिस्पेक्टूच ना असो जाला. तांकां सामको हाय रिस्पेक्ट मेळ्ळा. आनी आमी जे कोण खांद्याक इतकी वर्सां तेज्या बरोबर जवळ जवळ म्हाका दिसता 19 वर्सां आमी तेज्या बरोबर आसा. बऱ्या वायट टायमार आसा. आतां ताका दिसलें आसतलें की आमची गरज ना. हे नवे ताका लोक मेळ्ळा तेन्ना ऑल द बेस्ट फॉर हिम. सो दॅट इज द ओनली रिजन टू गो. ते एकूच रिजन सायडीक दुसऱ्या म्हाका सायडीन दिसलें की आतां आमकां दिसलें की काँग्रेस पार्टी जी हांव ओरिजिनल काँग्रेसूच 1984 पासून माविन कुजिनो तेन्ना हो आशिल्लो यूथ काँग्रेसचो प्रेसिडेंट तेन्ना हांव जनरल सेक्रेटरी त्या पोस्टार. मागीर हांव आमचो मागीर खूब गिरीश जालो. मागीर गिरीशा पयलीं विजय सरदेसाय आशिल्लो तेन्ना हांव वायस प्रेसिडेंट आशिल्लो. पूण हांवें काँग्रेसीन वेगळ्या वेगळ्या पोस्टाचेर काम केलां. तेन्ना म्हाका परत दिसलें की सद्या जी वेव चलता काँग्रेसची आसा ती आमी पार्टी ती तालिगांव आनी पणजेन स्ट्रेंथन करूंक जाय. वेव दिसता तुमकां काँग्रेसची सध्या? ही वेव सगळीं जाण पळयता न्ही वेव कशी आसा ती. आज तुमी पळयलां कशी गर्दी पडल्या ती. म्हणजे अशी खूब तेंपार आमी पळयता की काँग्रेसच्या दारान लोक खूब जाण आतां परत पावल्या. ओके जाल्यार हांवें सांग म्युन्सिपाल्टीन सद्याक बाबुशाचे कावन्सिलर तूं बाबुशाच्या कावन्सिला बराबर आहा तूं सेपरेट आतां? पळय कावन्सील हें वेगळो इशू. थंय आमी इलेक्शन काय पार्टी सिंबलाचेर जावना. थंय एक पेनाचो लिडर कसो तेजेर. हांगा आमी पार्टी म्हणून काम करतले पार्टी खातीर. तो इशू मागीर सेकंडरी मागीर पळय. ओके तुम्ही हे कशें करता सुर्यन फुटता बी एका सायडीन क्लेम करता काँग्रेसाची? आमी क्लेम करून आमी खंय सांगला तिकेट क्लेम करता म्हणून. तुमी सगळे एकठांय जावन काम करूंक शकता. कोणाकूच तिकेट मेळूं. फाल्यां सुरेंद्राक मेळूं. सुरेंद्रान बरें काम केलां. सुरेंद्राक मेळूं. सुरेंद्रा बरोबर आमी वावुरतले. फाल्यां आनीक कोणाकूय मेळूं. XYZ कोणाकूय मेळूं. आमी काम करतले. काँग्रेसीकूच वावरतले. हय हय हय. ओके टोनी बाब तुमकांय पळयलें आयज आमी हिंगा. सो तुमचे हें कितें आहा हेजेर कित्याक तुमी आयज तुमी लिडराक मेळपाक आयला. आर यू ऑल्सो क्लेमिंग तालिगांव टिकेट वॉट इट इज? नो नो नॉट अबाउट टिकेट. आतां उदयान सांगला पळय तशें काँग्रेस गोट करूं. ओके हय स्ट्रेंथ ऑफ काँग्रेस वाडोवपाक आनी खूब जाण येवन म्हाका आमचे तालिगांवचे बरे मागपी येवन सांगूंक लागले तूं काँग्रेसान हें जावं जॉयन जावं सो काँग्रेस गोट करुया म्हणून तालिगांवान. कित्याक आज दिसून तालिगांव सीट काँग्रेसाचेच पयलीं. ओके ताका लागून आतां कितें सगळेच फोर्स करता पूण काँग्रेस गोट करूंक जायत न्हू. गोट जाता दिसता तुमकां ह्या दिसांनी की बिकॉज तो वेव आहा तो हांवें म्हणटा पळय तो तालिगांवच्यानूय आसा? सगळ्याकूच आहा. ओके सगळ्याकूच आहा. सो इफ गिवन अ चान्स टुमोरो बसपाक कॉन्टेस्ट करपाक तुमी इंट्रस्टेड आसतले? या
तसो दीत जाल्यार कोण इंट्रस्ट ना तुका दीत जाल्यार तूं इंट्रस्ट ना ना म्हाका ना ओके तशें ओके पूण टिकेटीक लागून जॉयन जायना हां जॉयन काँग्रेस स्ट्रेंथन द पार्टी तुका उलोवंकच जाय